सगळ्यांक खबर आसा गोंय भाजप आणि दिल्ली भाजप सरकारान आमची आवय जी म्हादय जावन आसा, जो आमचो गोंयचो प्राण जावन आसा, ह्या म्हादयक ह्या सरकारान गोंयान दिल्ली आणि कर्नाटक ह्या तिनूय गव्हर्मेंटांनी मेळून विकपाक काडल्या. सो आज पासून जे ऑल पार्टी डेलिगेशन दिल्ली गेल्ले थंय कितें काय म्हणल्यार तांकां प्रकाश जावडेकर जो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा तेणें उत्तर दिलें की हो विशय आपल्याक कितें आसा तो कांयच खबर ना आनी आपल्याक ह्या विशयाचेर आपूण माहिती कांयच ना म्हणून आपल्याक कितें डिसिजन घेतलो जाल्यार. पूण प्रश्न असो आसा की जेन्ना प्रकाश जावडेकर ऑल पार्टी डेलिगेशनाक जेन्ना अपॉइंटमेंट दिता तेन्ना मुख्यमंत्र्यान नक्कीच ताका ब्रीफ केला आसतलें हो बाबा आमी अपॉइंटमेंट ऑल पार्टी डेलिगेशन कित्याक घेवन येता. सो आपल्याक खबर ना म्हणपाचो विशयच ना. सो अशें आसतना अक्षरशः हे आज अशें प्रकाश जावडेकरान उत्तर दिवप म्हणल्यार हे गोंय सरकाराचेर आनी गोंयच्या लोकांचेर एक व्हडलें थपट जावन आसा. गोंय सरकारान अक्षरशः आनी केंद्र सरकारान गोंयच्या लोकांक अक्षरशः किकोत केल्ले आसा. गोंयच्या लोकांची कांयच किंमत केल्ली ना आनी होच गोंयचो लोक जो सरकार म्हादयक जी तेंच्यांनी विकपाक काडल्या आनी म्हादयेचें विसर्जन करपाक जें केल्या, आमी गोंय प्रदेश काँग्रेस, युवा काँग्रेस आनी काँग्रेस परिवार यांच्यानी मिळून आज ह्या आमच्या म्हादय विरुद्ध लढ्याक आयज आमी सुरवात केल्ली आसा. आनी सगळ्यात पयलीं ज्या म्हादयेक हे बुडोवंक सोदताले ह्या कमळाकूच आज आमी हांगा ह्या कमळाच्या ह्या म्हादय नदयेन आमी विसर्जन केल्लें आसा. आनी हो लढो जो आमचो म्हादय खातीर आसा हो गोंय प्रदेश युवा काँग्रेसच्या वतीन आनी तसोच काँग्रेस परिवारा वतीन आमचो चालूच आसतलो. प्रत्येक गांवागांवान वचून घराघरान वचून ह्या म्हादय विशयाचेर आमी लोकांक जागृताय करतले. कित्याक म्हादय जर ना जाल्यार आमी गोंयकार अक्षरशः हांव म्हणटा आमी पॅरलायज जातले, हँडिकॅप जातले. गोंयांत आमकां इतको पावस पडटा अशें आसतना पसून गोंयाचें उदक आसून अशे मतदारसंघ आसा जंय 2 तास सारकें उदक मेळूंक शकना. आनी जर म्हादय समज जर आमची बंद जाली जाल्यार कितें परिणाम जातलो हे प्रत्येक मनशाक खबर आसा. आनी ह्याच्या विशया वयल्यान आमी काँग्रेस पक्षाच्या वतीन आनी खास करून युवा काँग्रेस सगळ्या गोंयकारांक ह्या विशयाचेर जागृत करतले. आनी जो पर्यंत म्हादयचो तिडो जो पर्यंत सुटना तो पर्यंत ह्या विशयाचेर आमचो लढो चालूच आसतलो. ह्या आज आमी सुरवात केल्ली आसा. फुडल्या आमचे पार्टी लेवलाचेर तालुका वायज एजिटेशनूय चालू आसा. प्रोटेस्ट पयर पेडणे मेमोरंडम दिल्ले, फाल्यां वाळपय आसा, परत बिचोले आसा. युवा काँग्रेसच्या वतीन तेजे फुडले विकाक येता ते विकाक आमी तुमकां डेट टायम आमी सांगतले. आमी एक मोठें आंदोलन एक वेगळ्या युनीक तरेन आमी एक आंदोलन करपाचें आसा म्हादयक लागून. आमी त्या विशयी तुमकां सगळी येणाऱ्या काळात आमकां तुमकां माहिती दितले.